आज तनिक मुगदाळी उसली करूया. सुलभ असं करेक्ट इन्स्ट्रक्शन सांगून दिला. मुखाल कप मुगदाळी या 2 जणांक पावता. उदकान तू एक अर्ध घंटो तिंबोका. वेळ असल्यारी 1 घंटो तिंबो येत. सम धुवून घेवका. एक चिमटी हिंगा पेस्ट थोडे उदकान तू तिंबोका. हिंगा पावडर असल्यारी फोडणे घालताना डायरेक्ट यूज कर येत. एक कायलीन तो 2 टेबलस्पून नारळ तेल, अर्ध टीस्पून सासम, एक करबेवु, ಮೈಲ್ಡ್ ತಿಕ್ಸಣಿಕ ಏಕ ತರ್ನಿ ಮಿಸ್ಸಂಗಿ एक सना कुडको आल्ली लायक फ्लेवर दिता. चाळ घेवन चिके वेळानी 1 कप उद्द घालचे. हांगा 1/4 कप मुगदाळीक 1 कप उद्द घालतस. मुगदाळी कितले कप घाला की ताजे बशी चिक्के चड उद्द घालका. मीठ घालून सम एक खतखत येवो. मुगदाळी घालून हिंगा उद्द करून घालचे. 2-3 टेबलस्पून सोय घालून चाळून बावडी दंकुचे. सन्न उज्जेरी सिजोका. 10 मिनिट जाल्ले आनी थोडे उद्द आस. चाळ घेवन नेक्स्ट बावड धंकीन अशी 1 मिनिट सन्न उज्जेरी सिजोचे. ताजे उद्द आशिल पुरा आट्टुका. अशी केल्यारी ओवर कुक जायना. उद्द पुरा आटले गॅस ऑफ करया. ह्या रेसिपी 2 जणांक पावता. पोवा चटणी पोळो पुरो रेसिपी हांव कमेंटान दिता पळयंती. आमचे घोसरीक सब्सक्राइब करेंती. विडियो इष्ट जाल्यार लायक करून शेअर करेंती. टेक केअर. बाय.